नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंयकारांनी भौशीक येरादारी सुविधेचो उपेग केलो जाल्यार येरादारीचे बरेचशे प्रस्न सुटावे जावंक शकता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. खेळांत शिस्त, चिकाटी, खेळां प्रती आवड तशेंच आव्हानाक फुडो करपाची तांक जाच्यात आसा तोच बरो खेळगडी जावंक शकता अशें मत खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांणी परगटायलां. कांय दिसांच्या विसवा उपरांत पावसान नेट धरिल्ल्यान हवामान खात्यान 27 ते 31 ऑगस्ट मेरेन पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. फाटल्या 2 म्हयन्यांत पडिल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून राज्यांतल्या शेतकारांच्या पिकांचें सुमार 3.60 कोटी रुपयांचें लुकसाण जालां. आनी गोंय सरकारांतले आदले खेळां मंत्री तशेंच बाणावलेचे आदले आमदार मोहन द क्रूज आयज फांतोडेर ह्या संवसाराक अंतरले. आतां पुराय खबरो. गोंयांत वर्सुकी 365 म्हणल्यारूच दिसाक एक गंभीर अपघात जाता. ही बाब खूब गंभीर आसा. हातूंतले चडशे अपघात स्वयं अपघात घडल्यात जाल्यार 50% अपघात सोरोप येवन जाता असो हुस्को मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी परगटायला. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं आयज ट्रॅक म्हणल्यारूच ट्रॅफिक रिस्पॉन्स अँड कंजेशन कंट्रोल सिस्टमाचें उक्तावण आयज जालें. ही कार्यावळ पणजे आल्तिनोच्या येरादारी पुलीस मुख्यालयाच्या सभाघरांत जाली. ह्या यंत्रणे वरवीं गोंयभरांत वेगवेगळ्या वाठारांत जावपी येरादारीची कोयणी नियंत्रणांत हाडप तशेंच तंत्रगिन्यानाच्या आदारान अपघाताचे ब्लॅक स्पॉट आयडेंटिफाय करून उपाय येवजण करपा विशीं तशेंच येरादारी विशींचे हेर प्रस्न सुटावे करपा खातीर काम जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ सावंत हांणी दिल्या. गोंयकारांनी भौशीक येरादारी सुविधेचो उपेग केलो जाल्यार येरादारीचे बरेचशे प्रस्न सुटावे जावंक शकता अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी हे वेळार उलयतना सांगलें. राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर खेळा सर्तींनी नांव जोडिल्ल्या खेळगड्यांचो खेळा खात्यान आयज पुरस्कार तशेंच रोख इनामां दिवन भोवमान केलो. गोंय खेळा खातें आनी गोंय खेळ प्राधिकरणाच्या जोड पालवान ही कार्यावळ पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकार सभाघरांत आयोजीत केल्ली. खेळांत शिस्त, चिकाटी, खेळा प्रती आवड, आव्हानाक तोंड दिवपाची तांक आसा तोच एक बरो खेळगडी जावंक शकता अशें मत खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान परगटायलें. गोंयच्या खेळगड्यांक खेळा मळार लागपी सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध करून दिवन सरकार गोंयच्या खेळगड्यांक उर्बा दितलो अशें तांणी म्हळां. तशेंच गोंयच्या खेळगड्यांनी फकत राज्य मर्यादीत न्हय जाल्यार राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर खेळपाच्या नदरेंतल्यान स्वताच्या खेळार लक्ष केंद्रीत करचें अशें आवाहन मंत्री गावडे हांणी हे वेळार केलें. ह्या वेळार खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांचे हस्तुकीं 287 खेळगड्यांचो भोवमान जालो. राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर भांगरा पदक जिखिल्ल्या खेळगड्यांक 3 लाख रुपया, रुपया पदक जिखिल्ल्या खेळगड्यांक 2 लाख रुपया आनी कांशा पदक जिखिल्ल्या खेळगड्यांक 1 लाख रुपया ह्या स्वरुपांत रोख इनामां ह्या वेळार दिलीं. ह्या इनामां खातीर 2 कोटी 67 लाख रुपया खर्च केल्यात अशी माहिती मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिली. कुशळटाय विकास आनी उद्देजकताय संचालनालयान गोंय राज्यांतल्या सगळ्या उद्देगीक प्रशिक्षण संस्थां खातीर म्हळ्यारूच ITI 2024-25 शालेय वर्सा सावन 5 दिसांचो कामाचो आठवडो लागू करपाचो निर्णय घेतला. कार्यालयाचो वेळ पयली पाळी सकाळीं 8 ते सांजेची 4 वरां आनी दुसरी पाळी सकाळीं 10 ते सांजेची 6 वरां अशी आसतली. केंद्रीय वेंचणूक आयोगाच्या आदेशा प्रमाण मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान गोंय राज्यांतल्या सगळ्या 40 विधानसभा मतदार संघां संबंदीत मतदार वळेऱ्यांची तपासणी करपाच्या कामाक सुरवात केल्या आनी हें काम 18 ऑक्टोबर 2024 मेरेन चलतलें. संबंदीत मतदार नोंदणी अधिकारी आनी सहाय्यक मतदार नोंदणी अधिकारी विधानसभा मतदारसंघांच्या संबंदीत भागाच्या BLO कडल्यान मतदार वळेऱ्यांची तपासणी करतले. 1 जानेवारी 2025 ही पात्र तारीख धरून नव्या मतदारांची नोंदणी, मरण आयिल्ल्या आनी कायम स्थलांतरीत मतदारांची नांवां वगळपाक आनी मतदार वळेरेंतल्या चुकांची दुरुस्ती करपाचें काम करतले. बूथ पावंड्यावयलो अधिकारी घराघरांनी भेट दिवन मतदार वळेरेंतल्या मतदारांची माहिती तपासतले. पक्षाच्या प्रतिनिधींनी बूथ पावंड्यावयल्या अधिकाऱ्यांक सहकार्य करून फावो ती म्हायती दिवची आनी अचूक मतदार वळेरी तयार करपाक मदत करची अशी विनंती मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी केल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. पावसान फाटल्या 2 सप्तकांत थोडोसो विसव घेतले उपरांत आतां राज्यांत परतून नेट धरला.
राज्या सयत देशांत मध्य आनी पश्चिम वाठारांत घोग्यांनी पावस आनी हुंवाराक लागून परिस्थिती गंभीर जाल्या. मंगळारा वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवपाची शक्यताय आसा अशी माहिती भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. इतले मजगतीं हवामान खात्यान गोंयांत 27 ऑगस्ट ते 31 ऑगस्ट मेरेन पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. इतले मजगतीं अंदू मॉन्सून हंगामांत जून आनी जुलय ह्या 2 म्हयन्यांत पडिल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून राज्यांतल्या शेतकारांच्या पिकांचें 3.60 कोटी रुपयांचें लुकसाण जालां. चवथी पयलीं सगळे शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिवपाचे यत्न सुरू आसात अशें कृशी संचालक संदीप फळदेसाय हांणी सांगलें. ह्या पावसाच्या हंगामांत आतां मेरेन राज्यांत विक्रमी पावसाची नोंद जाल्या. जुलयाच्या निमण्या 15शींत राज्यांत पावस पडलो, हाका लागून शेतकाराच्या सगळ्या पिकांचें व्हड लुकसाण जालें. ते उपरांत कृशी खात्यान रोखडेच पिकांच्या लुकसाणीचो पंचनामो करपाक सुरवात केली. ताचो अहवाल पुराय जाला आनी सुमार 2.80 कोटी शेतकी कार्डधारक शेतकार आनी 80 लाख बिगर शेतकी कार्ड आनी भाजी उत्पादक शेतकारांचें लुकसाण जालां. गोंय सरकारांतले आदले खेळां मंत्री आनी बाणावलेचे आदले आमदार फ्रांसीस मॉन द क्रूज हांकां आयज फांतोडेर दुखेस्त मरण आयलें. मरणा वेळार तांची पिराय 19 वर्सां आशिल्ली. तांच्या फाटल्यान तांची घरकान्न मोनिका, पूत विजय आनी धुवो हेमा, आशा आनी डॉक्टर निशा असो घराबो आसा. बिरेस्तार 29 ऑगस्ट दिसा तांच्या कुडीचेर निमणे संस्कार जातले अशें कळीत केलां. 1980 आनी 1984 ह्या 2 वेंचणुकेंत क्रूज हे बाणावली मतदारसंघांतल्यान काँग्रेसचे आमदार म्हूण वेंचून आयिल्ले. 1984 वर्सा प्रताप सिंग राणे हांच्या मंत्रिमंडळांत तांचे कडेन खेळा खात्याचो ताबो आशिल्लो. 1988 वर्सा गोंयांत आंतरराष्ट्रीय दर्जाचो स्टेडियम उबारपाचो निर्णय घेतले उपरांत खेळां मंत्री ह्या नात्यान नेटान काम करतना क्रूज हांणी 180 दिसांच्या विक्रमी वेळांत फातोर्डेचो जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम उबो करून दाखयल्लो आनी ह्या स्टेडियमा खातीर गोंयचें नांव आंतरराष्ट्रीय खेळां नकाशाचेर झळकलें. मॉन्त क्रूज हे एक यशस्वी उद्योजकय आसा. ब्रिवरीजच्या वेवसायांत ताणें आपली स्वताची सुवात तयार केल्ली. तांच्या मरणाचेर जायत्या राजकीय फुडाऱ्यांनी दूख उक्तावन तांकां आर्गां ओंपलीं. तातूंत मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय, बाणावलीचे आमदार वेंजी विएगस, आदले मुखेलमंत्री लुईजन फालेरो, आदले आमदार दामू नायक आनी हेरांचो आस्पाव आसा. राष्ट्रीय शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन मंडळान 2024-25 शैक्षणीक वर्सा खातीर विद्यार्थ्यांक संशोधनाक उर्बा दिवपी प्रयास येवजण जाहीर केल्या. हे येवजणेचो राज्यांतल्या शाळांनी लाव घेवचो अशें राज्य शिक्षण संचालनालयान कळीत केलां. ह्या येवजणे खाला वेंचून काडिल्ल्या प्रस्तावांक 50,000 रुपया मेरेन आर्थीक मदत मेळटा. 9वी आनी 11वेचे विद्यार्थी प्रयास येवजणे खाला गणित वा विज्ञान विशयांतलो आपलो प्रस्तावीत संशोधन प्रकल्प सादर करपाक पात्र आसात. दरेका शाळेंतल्यान बऱ्यांत बरो एकच प्रकल्प धाडचो अशें राज्य शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी कळीत केलां. सादर केल्लो संशोधन प्रकल्प समाजाच्या हिताचो आनी लोकांची दिसपट्टी जीण सोंपी करपी आसचो अशें NCERTन म्हळां. चवथीचे खरेदी खातीर गिरायकांची सोय जावची ह्या खातीर गोवा बागायतदारांची केंद्रां 31 ऑगस्ट ते 6 सप्टेंबर मेरेन पुराय वेळ उक्तीं आसतलीं. गोवा बागायतदाराची केंद्रां वयलो बाजार फोंडे, सदर फोंडे, सांखळी, कुडचडें, वाळपय, दिवचल, शिरोडें, माशेल, आर्लेम, काणकोण, वास्को, पर्वरी, कुंकळी, मडगांव, माड्डोळ आनी म्हापसा ह्या सुवातांनी आसात. चवथीच्या खरेदींचेर गिरायकांक भेट येवजण दवरल्या. ही येवजण 31 ऑगस्ट ते 6 सप्टेंबर ह्या काळांत लागू जातली. 1999च्या एका बिलावयल्या खरेदीचेर गिरायकांक 2% सूट मेळटली अशें गोवा बागायतदारान कळीत केलां. प्लास्टिकाचो वापर कायमचो बंद करपा खातीर पणजे महापालिकेन नवो उपाय काडला. आतां पणजे बाजारांत कपड्याच्यो पोतयो भाड्यान मेळटल्यो. भाड्या खातीर गिरायकांक 20 रुपया शुल्क भरचें पडटलें अशें महापौर रोहीत मोन्सेरात हांणी सांगलें. आमची पोती हो उपक्रम पणजे बाजारांत चालीक लायला. ह्या उपक्रमा खातीर पणजे बाजारांत वेगळो स्टॉल उबारला अशें मोन्सेरात हांणी सांगलें. 20 रुपया दिवन गिरायकांक कपड्याची पोती भाड्यान घेवंक मेळटा. फुडले खेपो बाजारांत येतकच ती पोती परत दिवन 20 रुपयांची डेपोजीट रक्कम परत घेवंक शकता. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयकारांनी भौशीक येरादारी सुविधेचो उपेग केलो जाल्यार येरादारीचे बरेचशे प्रस्न सुटावे जावंक शकता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. खेळांत शिस्त, चिकाटी, खेळां प्रती आवड,
तशेंच आव्हानाक फुडो करपाची तांक जाच्यात आसा तोच बरो खेळगडी जावंक शकता अशें मत खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांणी प्रगटायलां. फाटले 2 म्हयन्यांत पडिल्ल्या उटंगाराच्या पावसाक लागून राज्यांतल्या शेतकारांच्या पिकांचें सुमार 3.60 कोटी रुपयांचें लुकसाण जालां आनी गोंय सरकारांतले आदले खेळां मंत्री तशेंच बाणावलेचे आदले आमदार मॉन द क्रूज आयज फांतोडेर ह्या संवसाराक अंतरल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.